Hello and welcome to my channel. आज आम्ही पोया प्रॉन्स चॉप कशे करतात ते. प्रॉन्स चॉप करपाक आमकां जाय एक 15 ते 20 मोठी सुंगटां साफ केल्ली, ओली कोथमीर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, मागीर कोरिएंडर पावडर, चिली पावडर आणि हल्दी पावडर. सुंगटाचे अशे बारीक कुडके करून घेवपाचे, पयलीं साफ करून घेवपाची बरी आणि अशे बारीक कुडके करून घेवपाचे. बारीक कुडके करून सेपरेट बाउलान दवरपाचे. तातूंत हाफ चमचो मीठ घालपाचे, हाफ चमचो हळदी पावडर आणि हाफ चमचो चिली पावडर घालपाचे. हे घालून बरें मिक्स करून घेवपाचे. मिक्स करून मातशें मॅरिनेट करपाक एक 15-20 मिनिट सायडीक काडून दवरपाचे. एक पॅन घेवपाचे, एक 4 टेबल स्पून तेल घालून घेवया. ही सुंगटां मॅरिनेट करून दवरली पळय, पयलीं मातशी फ्राय करून घेवपाची. एक 4 मिनटां बरी तळसून घेवपाची. अशें तळून जाल्या उपरांत गोल्डन ब्रावन कशी जाली की एका बाउलान काडून घेवपाची. बाकीचे आमी स्टफिंगाची आमी रेडी करया. 2 मिडियम कांदो कातरून घेवया आणि असो तळसून घेवपाचो गोल्डन ब्रावन जायसर. अशें तेल घालपाचें, सेम पॅनान घालपाचें. त्या बरो तळसून घेवया कांदो. तातूंत एक चमचो आमी जिंजर गार्लिक पेस्ट घालून घेवपाची आनी बरें मिक्स करपाचें. ताजे उपरांत एक चमचो मिरची पावडर घेवपाची, हाफ चमचो हळद पावडर आनी हाफ चमचो कोरिएंडर पावडर घालून बरें मिक्स करून घेवपाचें. एक 2 मिनटां तळसून घेवन मागीर टोमॅटो कॅचअप घालपाचो भितर. परत बरें मिक्स करून घेवपाचें. प्रॉन्स आमी सायडीक काडून घेवली, बरी फ्राय केल्ली ती घालपाची आनी बरें मिक्स करून घेवपाचें. एक 2 मिनटां मातशें तळसून घेवपाचें आनी तातूंत एक चिकन मॅगी क्यूब घालपाचो. टेस्ट बरो येता ताका. हें जाल्या उपरांत एक सेपरेट बाउलान काडून मातशें थंड जायसर सेपरेट दवरपाचें. आमी 4 बटाट उकडून घेतलेले आसा, ते बरें मॅश करून घेवपाचे. तातूंत हाफ टीस्पून मीठ घालपाचें आनी हाफ टीस्पून पेपर पावडर घालून बरें मिक्स करपाचें. पळय अशें जावंक जाय. अशें मिक्स करून न्ही चडूय हें जावंक फावना, चडूय पातळ करूंक फावना. एका ल्हान बाउलांत एक तांती फोडून घेवया. एक चिमूटभर मीठ घालून अशें फेटाळून घेवपाचें. एके प्लेटीन आमी हाफ कप घेतला
ब्रेड क्रम आणि पाव कप घेतला रवो, तो दोन्ही मिक्स करून घेवपाचो. ते बटाट्याचे आमी हे करून मॅश करून घेतलेले बटाटे, तो एक धाकटो असो रोल करून घेवप हाताचेर, असो चेपूंक जाय आनी मदीं हॉलो असो करून ते स्टफींग घालून घेवपाचें आनी सगळे वाटेन आवळून अशें पॅक करून घेवपाचें. मातशें हाताचेर अशें प्रेस करून रावंड कशें म्हणजे कटलेट कशें करता पळय तशें करून घेवपाचें. हे पळय अशें पळय. आनी एक करून दाखयता तुमकां. फिलींग घालपाचें आनी सगळे वाटेन प्रेस करून घेवपाचें, क्लोज करपाचें तें आनी एक शेप दिवपाची ताका. हे पळय अशें. हें जाल्या उपरांत तांतयान पयलीं बुडोवन घेवपाचें, सगळे वाटेन कोट करून घेवपाचें तांतयान. आनी ब्रेड क्रम्सान बरें अशें कोट करून मातशें प्रेस करून घेवपाचें. अशें हाताचेर प्रेस करून पळय आतां अशें जाता पळय कोट केल्ले पळय ब्रेड क्रम्स आनी रवोला. पळय कशें दिसता पळोवंक तें. एक पॅनान थोडें तेल घालून आनी हें शॅलो फ्राय करून घेवपाचें. एक 2 मिनटां फ्राय जाले की टर्न करपाचें, दुसरे वाटेन फ्राय करपाक. टर्न करून घेवपाचें, काय बरें गोल्डन ब्रावन जावपाचें. खावपाकूय बरें टेस्टी लागतात. पळय आमचे आतां प्रॉन्स चॉप्स रेडी जाल्ले आसा. तुमी सॉसा वांगडा सर्व करूं शकता. सिंपल रेसिपी, खावपाकूय बरें लागता. सुंगटाचो एक टेस्टूच डिफरंट आसता. तुमी ट्राय करून पळया आनी कमेंट करून सांगा म्हाका कशें लागता पळय तें. थँक्यू फॉर वॉचिंग.